सध्या आम्ही असा शिवोले मान्य हांगसर शिवोले मान्य आमकां अशें खबर पावल्या की काल राती हांगसर एका वीरान चोरी जाल्या। 2 चोरटे फाटल्या दारांतल्यान येयले आनी कमीत कमी 4.5 लाखाचे जे भांगार आसा पळय ते चोरून व्हेल्याची सध्या खबर कळिल्ली आसा। जेन्ना ही गोष्ट अंजुना पुलीस काल हांगसर घटनास्थळी पावले, त्यांच्यानी पंचनामा केलो, जे फिंगरप्रिंट एक्सपर्ट वगैरे आसात ते हांगसर पावले आसात, त्यांच्यानी आपल्या तरेन पूर्णपणे इन्व्हेस्टिगेशन केल्ली आसा आणि सध्या अंजुना पुलिसाचो जो स्टाफ आसा तो हांगसर सध्या घटनास्थळी आसा। त्यांनी पूर्णपणे जे सराउंडिंग एरिया जी आसा पळय ते इन्स्पेक्ट करपा खातीर आणि चेक करपा खातीर कितें तांकां हे मेळटा काय कितें सुराग वगैरे कितें मेळटा काय कितें। पूण सध्या जर आमी पळयत जाल्यार शिवोले मान्य हांगसर ह्या 1.5 म्हयन्या भितर 3 चोरयो जाल्याची खबर सध्या समोर येयलेली आसा। आमी जेन्ना लोकलां कडल्यान जाणून घेता जाल्यार लोकलांनी आमकां सांगलें की जाता तितले बेगीन जे पेट्रोलिंग आसा पळय ते ह्या वाठारांत अत्यंत वाडोवपाची सध्या गरज आसा। कित्याक काही मायग्रंट जे आउटसायडर्स आसा पळय ते हांगसर रेंटाक वगैरे रावतात आणि त्यांचे व्हेरिफिकेशन रितसर जायना आणि त्याच कारणाक लागून हांगसर चोरयो वगैरे जायत आसात। तेंच्यांनी अशें सांगलेलें आसा आमकां की जे कोण येतात पळय ते पयलीं सर्वे करतात, पूर्ण जे डिटेल घेतात खंय कितें घरां बंद वगैरे आसा आणि थंय त्या जाग्यार वचून ते चोरी करतात अशी सध्या आमकां खबर कळिल्ली आसा। आमकां जाता तितल्या बेगीन ह्यो चोरये बद्दल जितले अपडेट मेळत रावतली पळय तितले अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमचे मेरेन पावोवपाचो प्रयत्न करतले। पळयत राहा तुमी इनगो खातीर हांव साईप्रसाद कुबडे शिवोलच्यान। मातशें सुरूच रावपाचें आनी मातशें धरून पुलिसान मातशें कितें करून ताका हें करपाचें आनी कितें आमच्या इतल्यान मागलें मी हटेन कंटिन्यू आता भोंवत रावता चोर चालूच आसता चालूच आसता। जे बाहा म्हणल्यार चोरीचे म्हणल्यार ह्याच्यान पासून पावले तिथे पुलीस हांगा पासून म्हणजे तांकां दिसोंक ना तिथे हांगा पासून हे सायडीक आतां कोणा कितें केलें ह्या सायडीक गेल्या ओके हांगा पुलीस काल येवन हटेन पळोवन गेले आतां पुलीस म्हणटालो आमगेर येता चॅक करता म्हणून पूण येवंक ना तुमगेर येवन चॅक करता म्हटलं। ओके रातचे पुलीस भोंवतात हांगा रातचे पुलीस भोंवतात ना कोण ना आमकां एकूच सेपरेट येवचो हा पुलीस कोण ना रातचे भोंवना। पूण हे केन्ना जाली चोरी? पोर ही न्हू रातीक खबर ना पावसूय चड वचून नासलो म्हळ्यार आवाज बघ कांयच येवंक ना काय ना पाटल्यान उगडलें कित्यान उगडलें कोणाक दार दोन दारां जी आसा ती उगडली आमकां कांय खबर ना तिच्यान येयल्यात आनी कितें केलां पळय कितें विला घर तें घर हांगर मरे ती फाटल्यान सगळ्यान बोंवला आतां फुडल्यान येता ते हांव घांटी खूब दिसपा आहाय आनी तेंचें कांयच रिकॉर्ड ना। कन्स्ट्रक्शन वयर चलता तें कन्स्ट्रक्शन कांयच हें जाय न्हू हें तें व्हेरिफिकेशन कांयच ना। पुलिसान तेणी एक्शन घेवंक जाय न्हू। ती चोरी फाटीं हेच्या न्हू हॉटेलांचेर 3 चोरी जाल्या, हेच्याय हॉटेलान चोरी जाल्या। हांगर पेट्रोलिंगूच ना रातचें। पुलिसान तरी करूंक जाय न्हू पेट्रोलिंग हे 2-3 तरी रावंड मारूंक जाय न्हू। हें जातलें कितें 12 जाल्या उपरांत हें आसा तेचे पयलें कोण जायना पयलें आसतात 12 जाल्या उपरांत तो टायम न्हिदेचो सारको न्हिदेचो आनी तो पावसान जाता। हें मातशें तेणी व्हेरीफाय करून वयर ट्रान्झॅक्शन जाता तें मातशें करून कंटिन्यू चोरयो सध्या शिवोले मान्य ह्या वाठारांत जायतूच आसा। ह्या वाड्यान 3 चोरयो आतां ही तिसरी चोरी 3 चोरी पयशे आयले 3 चोरी हांगर हें भांगर येला म्हणटात ते आतां भांगर येला पुलीस म्हणटाले भांगर येला म्हणजे कितल्या हेच्यान कितें तें कांय खबर ना आमकां तें आतां पुलिसांनी व्हेरीफाय केलें म्हणटून पावतलें न्हू तेका लागून मातशें पुलिसान उपकार करून मातशें इकडे पेट्रोलिंग करात म्हणजे तुमकां कितें अशें दिसता आतां हे दिसांनी ह्याच एरियेक चोरयो जायत आसात? इकडे मरे चड मायग्रेंट म्हणटा पळय ते घांटी चड आहा दिसपा भायर कन्स्ट्रक्शनाक लागून चड आहा आनी इकडे फाटीं वयर चोरी जाल्यार त्या घरांनी येयले म्हणून ते भुरगें दिसांकूच जालें म्हणून ते सांपो हें केलें पावलें। हांगर मातशें कितें आहा हें पळयतात दिसाचे येतात वयतात न्ही ताका लागून पळयतात आनी स्टडी करतात आनी मागीर ते येतात तें आतां हांकां पळयलें ही आसोना घरा कडेन सकाळची सांजेचें बरें स्टडी केल्या केन्ना केल्या न्हू रातचे फाटीं गेल्या तेन्ना केल्या घरान आसतलें ना हें न्हू।